सोमिया आणि दयेन आमची चढवण कर. तुझी काकूळट आमकां दाखय सोमिया आणि दयेन आमची सोडवण कर. सर्वेस्पोर कितें सांगता तें हांव आयकतलो. तूं आपल्या भक्तांक समाधानाचे उतार सांगता. ताचे बेंबिरांत आसलेल्यांक ताची कुमोक लागीं आसा. अशी ताची महिमा आमच्या गांवांत वसतली. तुझी काकूळट आमकां दाखय सोमिया आणि दयेन आमची सोडवण कर. मोग आनी विश्वासीपण एकामेकाक भेटतात. नीत आनी शांती एकामेकार धरतात. विश्वासीपण भुमींतले उपसतले. नीतिवंतपण सर्गात नदर घालतले.